वास्को पावसा पयलीच्या कामांक नीट आयला. पावसात झाडां पडपाच्यो घडणुको चालूच आसता आनी ते खातीर वास्कोतल्या व्हडल्या झाडांच्यो फांद्यो मारपा खातीर जीएसएला कडल्यान क्रेन घेतल्या म्हूण नगरसेवक शामी साळकार उलयली. काय सुवातांनी हुंवाराची स्थिती येवची न्हय म्हूण डिसिल्टंगाचें काम सुरू केलां म्हूण आमदार दाजी साळकार उलयले. पावसा पयलीं कामां सगळ्या वॉर्डांनी जातलीं म्हूण नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांणी सांगलें. म्हज्या सायडींतल्यान हांव पयलो कॉन्सिलरूय आशिल्लो आनी आतां आमदार जालां. पयलीं पसून म्हजें प्री मनसून काम चालूच आसा. वेदर कोण दिलें ना दिलें इज डिफरंट, पूण हांव म्हज्या सायडींतल्यान हांव करत आसता. तुमी हाजेय पयलीं पळयलां की खंयची खंयची मेन झाडां आसता. जी एस आय आतांच न्ही, आतां तरी हांव एम एल ए आसा, पूण कॉन्सिलर आसतना 15 वर्सां पयलीं पसून हांव जी एस आय ला कडेन क्रेन मागतालो. आनी जी जी अशी डेंजरस झाडां आसात ती पयलीं सगळीं मारून घेतालो. इवन स्वतंत्र पथावेली तुमी पळयल्या सगळीं झाडां ती कॉलेप्स जावपाच्या स्टेजीर आशिल्ली, ती आमी मारली, परमिशन घेवन मारली, पूण आज खंय तरी आमकां जिवाचो धोको दितलो ना. आनी तोच समजून आज म्हजी बायलूय आसा, तिणेंय आपले 8 दीस पयले प्री मनसून वर्क स्टार्ट केला. आनी आतांची मेन सामकी झाडां व्हडली झाडां आसतात, ताज्या खातीर पर्सनल सुपरविजन आसल्यार चड बरें आसता. तसली झाडांक आमी पर्सनली रावन ती सगळी वेवस्थीत ट्रीम करून आमी प्री मनसून वर्क आमकां झाडांच्या सायडीन आमी स्टार्ट केला. एक जालो म्हण लास्ट टायम आमी प्रेसान सांगलेलें की रिलेट जावपाचें कारण म्हणलें हो न्ही इलेक्शनाचो कोड आसलो म्हणून आमकां टेंडरींग बीन करपाक प्रोसेस मातसो प्रॉब्लम जालो. पूण आतां आमी विदीन 2 दिसान आमचे प्रोसेसूय जालो आनी आतां कामूय सुरू जातलें. तेच्या पयलीं आमी WRDचे जे मेन मेन नल्ल आसात वास्कोचे बायणासून आमी सुरवात केल्लेली आसा. इवन आमी कब्रस्थाना कडेन जे मेन टॉन जे थंय आसा जे रेल्वे पोलासून वयता तें आमी आतां 2 दीस पयलीं सुरू केल्लेले आसा. तुमी थंय वता जाल्यार तुमी पळोवंक शकता तें तर उदीक तर फ्लो सारको गेलो जाल्यार खंय तरी उदकाचो हें खंय जावपाक येना, इतलें प्रॉब्लम जावपा ना. वास्को सिटीन आमी बारीक बारीक आमची कामां सुरू जाल्लीं आसा. नीव वाड्या आमच्या भागान लेबर घातलेल्या थंयसरी जे जे चॉकअप जाल्ल्या थोड्या दीस आतां ते 2-2 दिसांनी पावस चालू आसा थंयसर ते काम सुरू केलेले. आमी लोक जेन्ना कचरो उडयता शेतांनी भितांनी तेच कचरो आनी ते बाटल्यो घेवन ते नल्लान येता आनी मागीर तो प्रॉब्लम जाता. लोकांनी तर खंय तरी सारकेंच तर बाबा गार्बेज आनी सारकी खंय शेतांनी उडयना आले जाल्यार ही लो लायट एरिया आमी प्रॉब्लम जावपाना. आमी तुमच्या माध्यमात सांगता लोकांनी बाबा आमचो जो कर्मचारी कचरो व्हरपाक येता ताका तुमी कचरो दिवचो, जे सोरम पिवन बी बाटल्यो थंय नल्लान उडोवचे न्हू. जो स्टार्ट जाता आमचे मॅक्सिमम लेबर आमचे मॅक्सिमम स्टाफ दे आर पोस्टेड ऑन इलेक्शन डे, सो आमचें तशें थंयच्यान कांय काम जायना. सो ताज्या खातीरूय आमकां डिले, तातूंत आमीय बी बिजी उरता. कित्याक हें सगळ्यांक मातशें खंय तरी सुपरविजनाची गरज आसता, कोणा तरी सांगपाची गरज आसता. ही सगळीं कामां ताज्या खातीर मातशी डिले जाली, पण हें सून येत मागीर 7 तारखेक इलेक्शन सोंपलां आनी आमी रोखडेच 9 तारखेच्यान अगेन वी हॅव स्टार्टेड वर्क. सो लास्ट 1 वीक हें बारीक बारीक चालू आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.